भेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो यादीक भितर जाता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादीक भितर जाता आमी सगळीं येवकार दिवया. Diberi tuमकां सगळ्यांक बाबा बाबूंनी आपल्या समेत देवाच्या करूया मागोया एकामेकापासून आदी करून जी आमची भावना कश्टां दुखां पिडेन वळवळ्यात आसात तांकां बरी सावनी भलायकी ह्या वेळार सगळ्यांच्या पिडेस भावनेचो उल्हास करूया आनी तांकां देवाची आदी करूया की तांकां बरी सावनी भलायकी बेकोडी फावो जावं. तशेंच मागोया जे आयज आमच्या काजाराचो जल्माचो दीस जाता तांकां देवाचो आशिर्वाद मेळटा आदी करून जाणी आपल्या पासून मागोवंक सांगलात तांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांच्या वांगडीन आमी देवाची आदी करूया. आयच्या दिसा 22 जुलाक गांवांत निवासीचे दीस बरयतात चॅनेट राजू आनी फॅमिली 22 जुलाक आमी गांवांत निवासी देवल्या सगळ्यांच्या देण्यापासून तशेंच हे दीस बरयतात मॅगी मिनेंचीसच्या पासून मागोया देवान तिका सासणाचे सूख फावो करचें न्हू. बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमची सोम्याची ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे गुण तुमचे सगळे आसो आनी तुमचे सगळे आसूं. मोहन भाव भयणीनो आयज जेसू आमकां उगडास करता की देव आमकां ल्हानवीकपणान आनी उक्ता काळसान इश्ट करता कोरो आपसोराक आनी आदी आमचे काळीस उसवडाक बंद करता. पूण जेन्ना आमी एका लागान भुरग्या भाशेन येता तेन्ना आमकां सगळे दिसून येता की देवाचो मोग इतलो व्हड वयतो. जे भाशेन एक झाड बरे भाशेन व्हड जाता जेन्ना ताका सुर्याची किरणां मेळटा तेच भाशेन आमची व्हड जाता तेन्ना आमी देवाच्या मुखार उबी रावता. आमी सदांच मोगान लागून जावची कुरोस कित्याक जोय मोग आनी कर्तेपणान आसा तोय देव सदांच पेसाव काडटा. म्हजे भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमची बाता वळून घेवया. आमी सगळे म्हणुया हांव पापी कैसर फुलविता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्ल्यान म्हजो अपराध म्हजो बडो अपराध हे पासोवपाक येवन सदांच सांकवार मरे सगळ्यान देवदूताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड वेदा देव आमची काकूट करो आनी आमची बांका बक्षून आमकां सासणाची जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर सौम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूट कर सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. कोणवळ्या बाबा आमची कांती मोगांनी दोयान आयकून घे आनी कश्टा दुखांनी वळवळतल्या आदार दी. तुज्या पुताच्या येणया वरवीं आमकां उसवून मेळो आनी आग्र्या कोटेपणान आमी परतून पोस्तोन निर्मी नाका. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ता वरवीं तो बरे दे तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे पण जियेता आनी रासोड चडयता सासनाच्या सासना. आमेन.
जायच प्रवासाच्या पुस्तकाला वाचत जेशेच्या मुळात एक खूप उतरलो आणि त्याच्या पाळातली एक कोबरी उजतली. त्यांचे सर्वेश्वराचो आत्मा घेऊन येतलो. जन्माचो आणि विवेकाचो आत्मा तो, बुद्धीचो आणि पदवीचो आत्मा सर्वेश्वराच्या सर्वेश्वराचो आणि विरातीच्या आत्मा तो येड्या वेळ पडून नीती करचो ना. लोकांचे ऐकून तो बंधन मारचो ना, पूण प्रामाणिकपणान तो दळ दिल्या नीत करून दितलो आणि पृथ्वीच्या लांबी खाद्या लोकां खातीर पावक तो निर्णय दितलो. त्याचो शब्दनिश्ठू मनशाक मार घालची घडी. एक उत्तर उलवून तो खोट्या मनशाचो नाश करता. प्रामाणिकपण त्याच्या पेटकांचे आंबले आणि सत्याचे कमरेचे पट्टो. कोल्हे आणि मेंढू सांगाताचे येतात आणि बोकड्याची पिठ्ठा वाघाची खुशी आड पडून पाठी सरवना आणि पाळफुल्लो आणि शिवाचो पोत पदावर येतात आणि एक संपूर्ण भुरगो तांकां लागता. गाय आणि अस्वल इश्टागती भोगता आणि त्यांची पोरां एकठांय न्हिदतात आणि शीत बैला भाशेन तण खावता. दुधाचे भुरगे स्वरूपाचे दोलाशी खेळतात. संपूर्ण भुरगे पुरुषाच्या बिळात हात घालता. म्हज्या आमच्या पवित्र पर्वतावर ती काळीज वगाड करिनात वा नुकसान घेनात. दर्यांत उदकाची भरती येता तसे सर्वेश्वराचे वळखीक सवय देश भरून येता. त्या दिसा जेशेचे पाग सगळ्या प्रजांक एक खुनाक अशी उबी रावतलो. सगळी राष्ट्रां ताका सोदून येतली आणि त्याचे घर बनवून जातले. देवाचे उत्तरे देवाचे बडकर जगाक सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणिक आणि शांती वसतली. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आणि शांती वसतली. देवा राजाक तुझे शांतवंती तुझ्या नावान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुत्राच्या हातात घाल. असो तो आनी तुझे प्रजेची मंजुरी करतलो आणि तुझ्या देवाक नीत करून दितलो. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आणि शांती वसतली. त्याच्या काळात वसतली प्रमाण आणि शांती. चंद्रीम आसो सर शेकाळ शेक ती तगतली. एका दया थांबून दुसऱ्या दर्यापर्यंत नाही न्हंयेचे देगेर थांबून पृथ्वीच्या सीमापर्यंत चलतली त्याची राजवट. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आणि शांती वसतली. उडू मावतल्या गरिबाक आदार नाशिल्ल्या दुराक तो पावतलो. गळगिऱ्यांची आणि दुर्बळाची तो दया भक्तलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळतलो. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आणि शांती वसतली. सदाकाळ त्याचे नाव वर जाव आणि सूर्यात तवो सर तो तवू. पृथ्वीची सगळी कुळां त्याका लागून आपूण सदैव म्हणटली. सगळी राष्ट्रां त्याचे नाव वयर काडटली. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आणि शांती वसतली. उदगार Sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi. सगळे आमचो सोडून आपले बळ दाखवून येतलो आणि आपल्या सेवकांचो दोळे उगडतलो. Sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, sorbes paraxoi, Sobescotuce sobrasu. Luca Barmane, Gesù Cristo, c'è Shubo
महिमा तुका सोमया. अध्याय 10:21-24. एकदा पवित्र आत्म्याचे कुशलकाय करून जेजून म्हणले, बाबा, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या करूया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरले आनी सुपुर्द्यांक तूं उक्त्यो केलोय म्हूण हांव तुका वाखाणता. वय बाबा, तर हेच तुका बरें दिसले. सगळे म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्ले आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नको बगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नको बगर पूत आनी दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसा तो मनीस. आनी आपल्या आशिसा वाटेन पळोवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगता, तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकोवंक ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकोवंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. गीत घेऊया C1. आमचे दोन हात बारून सर्वेस्परा भेटूया, आमचे डोळे उगारून देवावर पडूया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजात मेळूया, ताच्या मोगासारको सांग आमचो मोग धुया. दुनियात तुझ्याच बरेपणा आतां व्हडल्या सोऱ्या काळान जातली योगी जाता जिवी दिवली काळांतल्या. म्हजे भाव भयण म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व वेदार देव बापाक मानत असे सांगून म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पोसरेच्या देवाक सर्वेस्पर मारून घे. दयाळ बाप्पा, कार्त्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यान कांयच फावो न्हय जाल्यार वय. हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या स्वर गोरसांनी काळकुटनी तूं आमकां आदार दी. जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. स्वर्गेस्तर तुमचे सोमे आसो आनी तुमचे समे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात येता. सर्वेस्परा तुमचे देवाक वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवेदार आनी शास्त्राचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व काळ जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिवपासून फावो. तो कायदो सोण्याच्या पद्याचो तो किरकोळ मनशेपणान घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्वेले येवजण पुरोवन केले आनी सासणीक तारणांचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आजयता ते तुवें बसयतले. देणे तो वैभवान परतून इतोडले तेन्ना आमकां बघूंक मेळटले. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सोगीच्या सूर दरबारा संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोत स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान ओ सर्गेंत का सय सय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय ओ सर्गेंत का सय सय. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड.
तुझ्या पवित्र आत्म्यान घालून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपले सुशें गोश्ट मरून सोसून घेवचे आदी ताणे उंडो घेतलो तुका विमोसलो तो मोडलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासून समर्पणची. तेच कोरे जेवण जातोच ताणे काळस घेतली तुका नव्या दिवस ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आदले पेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत पाकाचे भोगसणे मनशाक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशा पासून ते वरतले हे म्हज्या उदासाक वरा. भावार्थाक सुकून परगटुया. तुझ्या कुसा आनी पुडाच्या अणखणा वरवीं तुवें आमकां सोडयले सौम्य संवसाराच्या सुरुंडारा आमची सोडवण कर. बापा जेसूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडव आनी ही सोडण्याची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिवनासता आनी जेसूची कूड आनी रगत सत्तरी आमकां सुवेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्या पृथ्वीचे विस्तार तुझे पवित्र उदास कर आनी लिव आमच्या भगवान बाबा दरेक आमच्या रवी बाबा आनी सगळ्या आत्मिकी वर्गा प्रवर्तिका प्रतिमोगान वरय. सर्वेस्वरा तुझे चाकरणी मॅगी म्हणून जी काबूल कर तिका ह्या संवसारांतल्या आयुष्या दिसा तुझ्या बरोबरी तशी पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बरोबर पुनर्जीवनपणाचो आमच्या वावरची ताकद कर तांकां आनी तुजे इश्ट मेलो समजता तुजे परचोडे तुमकां फावो कर आम्हा समस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाचे माय सांगाती भाग्यवान सोसायटीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जीव भगवंताची फ्रांसिस आनी सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वाडपती तांचे सांगाता तुजी महिमा गावपाक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसूताय पवित्र आत्म्याचे सोपद वेदा बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मानून ताणे शिकवलेले प्रार्थून देव घेऊ म्हणूया. तुझे तुझे नाव होईल आणि आमचो स्वतः प्रयत्न संपादने आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या शिष्यांची आणि सर्वेस्परा सर्व ऐकांद्रीन आमकां निवार दया करून ही जिवितांत सवेस्ताय आमकां दी. सगळींच्या सुखात आनी आमचे सोदवणाऱ्या जेसू क्रिस्ताची न्याय आमी बरोबरच्यान उद्रेकता तर आमकां तुजे उदार करते सर्व कर्मी सुदय आनी सर्व आतांत्रेक वाटाय कित्याक रासाठी पदवी आनी महिमा तुजे शासनाच्या शासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भाव दर्शन दिश्ट कर आनी तुजे विशय प्रमाणे तिका शांती आनी तुमची एक सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो आनी तुमचे सवे आसो. एकमेकाक शांती दिया. संवसाराचे पाप आमची काकूत कर. देवाचे सगळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे सगळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीचे जेवणाक आपयला ती सुभागी सोम्यातून मोज भितरेच्या म्हाका पावना पुंडचे गीत घेऊया D4. अशें काळीज मोचे स्वारी केण्याक तुज्या मेळ मोगाक मोज्या अशें काळीज मोचे राखून रावता दीस मोटे मेळूंक मोगाक मोज्या तानेला तुज्या रगतान जेजू काळीज मोजें कोसा तुज्या म्हाकासून इतले प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा, आमच्या आत्मीक बसवण्याक तुवें दिलाय त्या जेवणाक आमी दादोशी जाणुया. जेजूच्या कोडी रक्ताची ह्या गुटान वांटो घेवन संसारीक वास्तूंचे जाणवाय मोल करून आनी सर्गीच्या देण्याक लोकदोंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो आनी तुमचे सगळे सोदोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. सत्यातनी भक्त पिरगेचे कोळेच्या तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळोचे सुराचा तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळोचे सुराचा बाळ खेळटा
सदा